Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. नोंदणी खात्याची येणावळ देंवली. सरकारान बिल्डअप एरियाक रेट थारावंक ना. खात्यान मार्केट रेट पळोवंक नासतना did नोंद केल्ल्यान सुमार 8.95 कोटींच्या येणावळीचो धपको. येणावळ खात्याक वसुली करूंक अपेस. 31 मार्च 2019 मेरेन कांय म्हत्वाच्या खात्यांनी सुमार 816 कोटींची येणावळ 5 वर्सां वयर थकीत. अटींचेर आडनदर करून कमर्शियल टॅक्स खात्यान 7 हॉटेलवाल्यांक 1.45 कोटींचे लक्झरी टॅक्स माफ केलो. 14 डिलरांक टॅक्स भरूंक कळाव केल्ल्यान सुमार 2.14 कोटींचे ज्यूर भरपाक लावंक ना. रेव्हेन्यू खात्यान शॉर्ट पेड कन्वर्जन फी आनी दंड घेवंक नाशिल्ल्यान 31.09 कोटींचे लुकसाण. वीज खात्यांतूय 1.86 कोटींचें लुकसाण. 2016 ते 2017 जीएमसी टेंडर घालूंक कळाव केल्ल्यान 10.75 कोटींचें लुकसाण. गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळांत समस्यांचे दोंगर जाल्यात. उद्देगीक प्लॉटांचें अलॉटमेंट अयोग्य पद्दतीन आनी अपारदर्शीक पद्दतीन केल्ल्यान प्लॉटांचे प्रेस अवास्तव थारायल्ल्यान मोठी येणावळ गेली. ट्रान्सफर फी आनी उदकाचे चार्ज वसूल करूंक अपेस. वांटून दिल्ल्या प्लॉटा पैकी 23% प्लॉट 3 वर्सां ते 30 वर्सां जाली बेठेच पडून आशिल्ल्यान लुकसाण. सरकारान प्लॉट अलॉटमेंट पद्दतीचो अभ्यास करचो. दरेक वेगळ्या प्लॉटाक वेगळे अर्ज आनी इलेक्ट्रॉनीक सिस्टमींतल्यान अर्ज घेवचे म्हूण निर्देश. कुणय इंडस्ट्रियल इस्टेटीत प्लॉटांचे रेट अयोग्य तरेन वाडयल्ल्यान 16.85 कोटींचें लुकसाण आनी वेर्णा 1.69 कोटींचें लुकसाण. ट्रान्सफर फीच्या बदलाक लागून महामंडळाक 73.08 कोटींचें लुकसाण. उदकाच्या अंडर बिलिंगाचो IDC महामंडळाक 4.63 कोटींचो धपको. उदकाच्या बिलांची यंत्रणा PWDच्या सुवादीन करची म्हूण CAGचो सल्लो. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.